मोर्जे दर्यादेगेर ऑलिव रिडली कासवांक खास घरां बांदिल्लीं आसता. 1997 मोर्जेन कासव संवर्धनाचो उपक्रम राबयल्लो. प्रत्येक कासवाच्या घरांनी 90 ते 100 तांतीं आसता. आतां मेरेन 1,100 कासवांची पिलां दर्यांत सोडल्यात अशी म्हायती रान खात्यान दिला. कासवांनी तांतयां घातल्या उपरांत रान खात्याचे कर्मचारी शिबिरांत हाडून दवरतात आनी 45 ते 65 दिसां उपरांत तांतयांतल्यान ऑलिव रिडली कासवाची पिलां भायर येतकीच रातच्या वेळार तांकां दर्यांत सोडटात. हजारांनी कासवाची पिलां दर्यांत सोडली जाल्यार थोडीच जगपाक पावता. ते खातीर संवर्धन करपाची चड गरज आसता.